सर आज तुमचे नाव? माझे नाव कृष्ण निवडगावकर, ऊस उत्पादक संघ समितीचा अध्यक्ष. आणि आम्ही 10 दिसां पयलीं मेमोरंडम 23 तारखेर आमी गव्हर्मेंटाक मेमोरंडम दिल्लो आणि तो मेमोरंडम आमकां डिमांड आसले की फॅक्टरी चालू सुरू जाय मेरेन आमकां 3600 हो एक आमगे दिवचो असो म्हणून एक आमगे डिमांड आसलो. दुसरें आमगेलो 10 वर्सांची जी टणेज आमी 10 वर्सांची चड टणेज आसा ती आमी दिवची म्हणून आमकां डिमांड केल्लो. तिसरें म्हणल्यार आमकां फेब्रुवारी काबार जावचे पयलीं आमकां जे आमगे पेमेंट आसा तो आमकां क्लियर करचो म्हणून सांगलो. आनी चवथो आसलो आमगे पयलीं वर्साचे आमकां 600 रुपया हार्वेस्टिंगा उरले ते दिवचे म्हणून केल्ले, पूण तो पयलीं आमगे डिमांड जालो. आनी आयज आमगे हे तिनूय डिमांड मुख्यमंत्र्यान उपमुख्यमंत्र्यान सगळ्यांच्या सहकार्यान आमगे हो डिमांड आमगे आज तेणी मान्य केले आसा. 10 वर्सां म्हणलो तेणी 8 वर्सांचेर आमकां तेणी हें केल्ली कडेन आसा. आनी तशेंच हांव मुख्यमंत्र्याचे उपमुख्यमंत्र्याचे तशें आमदाराचे ह्या सगळे टिमीचे बाबा नरेंद्र सावयकराचे हे सगळे उपस्थित आमकां सगळ्यांनी आदार केलो आनी ह्या शेतकऱ्यांक न्याय दिलो म्हणून हांव ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज तुम्ही मेळपाक गेले सॅटिस्फाय तुम्ही? आयज आमची धरणेचें आंदोलन केल्लें सांगे ताचे आज 5वो दीस आशिल्लो आनी जशें आमची अध्यक्षान सांगलें ते प्रमाणे गेल्ले 10 दीस पयलीं म्हणजे आज 15 दीस जाले. 15 दीस पयलीं आमी जे मेमोरंडम सरकाराक दिल्ले कडेन आशिल्ले की जे डिमांड्स आशिल्ले प्रायसाचे म्हणजे 3600 रुपये, त्याच बरोबर 10 वर्सांचो जो ऑन एन एवरेज असना की प्रत्येक 10 वर्सां भितर जो मनशान हायस्ट टनेज काडले कडेन आसा ती कन्सिडर करची म्हणून. पूण त्या पॉयंटाचेर आमच्या 10 वर्सां व्यतिरीक्त आमकां 8 वर्सांचे हाडले कडेन आसा आनी 8 वर्सां भितर जो हायस्ट टनेज काडला त्या मनशाक ती टनेज दिवपा खातीर सरकार आज राजी जाल्ले कडेन आसा. आनी त्याच बरोबर पेमेंट जो शेड्यूल आसा ताजो मॉडल चेंज जालो. सो सांगपाचो उद्देश इतलोच की आयज धरणे आंदोलन जाल्या नंतर हो विशय जो आसा तो खूब पयलीं साकून चलत आयिल्ले कडेन आशिल्लो. फाटली समिती आशिल्ली पूण ती समिती टायम टू टायम आमकां फार्मर्सांक विशय आमचे पर्यंत पावयनाशिल्ली आनी ताका लागून खंय तरी फार्मर्सांनी शेवटी बेजारून फार्मर्सान सगळ्यांनी मेळून एक विशय घेतलो की आमचे भितर कितें आमी एक आंदोलन वेगळें करचें जेणे करून सरकाराक खंय तरी आमचे जे प्रश्न आसा ते सुटवावी करपाचे जाग्यार हाडचे खातीर. आनी ताका लागून आयज तें आंदोलन केले नंतर सरळ आयज 5 दिसाक जेन्ना हांगा आयले तेन्ना हे विशयाचेर डिस्कशन जावन सरकारान आज आमचे जे विशयाचे ताका मागणी मान्य केल्ली कडेन आसा. ताका लागून हांव सरकाराचे धन्यवाद व्यक्त करतां. त्याच बरोबर आज जे लेटर जे आमकां आसा एक्चुअली आमकां आमचे मोर्चाचे जे सगळे लोक बसले कडेन आसा तांकां ती लेटर आमकां दिवपाक जाय. लेटर घेवन आमी येता म्हणून सांगलें, पूण सरकारान सांगलें की फुडले 3 दीस नंतर म्हळ्यार 4थ्या दिसाक आमची लेटर ते आमच्या हातीन पडटलें आनी तें लेटर आमी आमच्या लोकां म्हणून हें करतले. सो आमी फाल्यांच्यान जो हो मोर्चा आमी बसपाचो जो हें आसा तो फाल्यांच्यान आमी बसपाक खातीर आमी बंद करतले. सो सरकारान जें उतर दिलां त्या उतरा प्रमाणे सरकारान फुडें देंवचें अशी म्हाजी बी अपेक्षा आसा आमची सगळ्या शेतकारांची. आनी जे विशय आसा ते आज मिनिट्साक नोट जाल्ले कडेन आसा. आज जे आमी विशय घेतला ते नोट्स जाल्ले कडेन आसा ते मिनिट्स घेवन फुडें आमी वचपाचो प्रयत्न करतले. थँक्यू. तो लास्ट टायम मिन्स तो रिटर्न एश्युरन्स तुमकां तो दिवपाचो, कारण लास्ट टायम तुमी एक मागणी केली की तुमकां रिटर्न एश्युरन्स जाय करून. ना हेच जे आमकां पॉयंट दिल्ले ते आमकां रिटर्नान सरकारान दिवचे अशें मागलेले, पण आतां मिनिट्स सगळे नोट जाल्ले कडेन आसा आनी सरकारान सांगलां फुडले 3 दीस नंतर आपण लेटर तुमच्या हाती दितलो. सो 4थ्या दिसा मॅक्झिमम बाय 4थ्या दिसा आयच्यान 4 दीस सोडून आमकां ते लेटर हातीन पडटलें. सो तितले तरी आमी खंय तरी कित्याक ज्यो मागणी आमी दिल्ली कडेन आसा ती तांणी मान्य करून घेतली आसा. आमी थोडो सरकारा कडेन थोडो एक समजतो असो दवरलो कडेन आसा. सो ते प्रमाणे ते दितले अशें सांगले कडेन आसा. ते 4 दीस नंतर दितले आमकां. तो पळोवया कशें आसता. ओके, सो यू पीपल आर हॅपी बिकॉज लास्ट टायम सीएमान सांगला की फ्यू पीपल आर पॉलिटिकली मोटिवेट करता करून ह्या इशू. विशय आसा तो शेतकाराचो, प्युअर शेतकाराचो. काणकोणच्यान 70 पर्यंत जितली शुगर केन फॅक्टरी म्हणजे कल्टिवेटर आशिल्ले हे लोकांचो एक म्हणजे गोंय लोकांचो फॅक्टरीक लागून जो कितें प्रॉब्लेम हें जातालो म्हणजे वर्सान वर्स ती मोडपाची तेजी बरोबर चलनासली, लॉसान चलताली, तेजें एडमिनिस्ट्रेशन बरोबर नाशिल्लें, मिसमॅनेजमेंट आशिल्लो आनी हे सगळे कारणां लागून ती फॅक्टरी बंद पडटाली. आनी हेका लागून हेजो जो विशय आसा तो खंय तरी शेतकारांचेर मार पडटालो आनी म्हणून शेतकार एकदम फुडें येवपाक खंय तरी भितालो. आयज आमी टायम टू टायम तुमी पळयले कडेन आसा, एसेंब्ली भितर हो प्रश्न काडलो कडेन आसा, पण आयज जर ज्या विशयाचेर आमी विचार केलो कडेन आसा तो विचार घेवन फुडें गेले जाल्यार डेफिनेटली आनी जर फुडली 1 किंवा 1.5 वर्सां 2 वर्सां भितर म्हाजे मतीन ती फॅक्टरी फुडल्या आमच्या नोव्हेंबर म्हयन्याक आमच्यान चालू करूं शकता इतली तरी आमकां ताची आमी म्हायती काडले कडेन आसा. पूण त्या प्रमाणे ते सरकार तर फुडें गेले जायत आनी नवीच तर शेतकार तर भितर सरले जायत शेती करपा खातीर जाल्यार ते फॅक्टरीचे परत म्हणजे ती प्रॉफिटाक येवपाक कांय वेळ लागपाना. फक्त प्रॉपर मॅनेजमेंट आनी एक ज्या मनशाक ती फॅक्टरी चलोवपाची जाका आवड आसा
ताका पनिशमेंट बी थंय धाडपाचें नाका. जे मनशाक फॅक्टरी चलोवपाची आवड आसा अशा मनशाक ती दिवन ताजे भितरले जे एग्रीकल्चर सेक्टर आसा ते फूल रिवायव करपाची गरज आसा. उगीच आमचे जाग्यार लोक जे म्हणजे शेतकार लोक आसा उगीच आमची मोटिवेट जावचे ना. ते एग्रीकल्चर सेक्टर ती आमची फॅक्टरी भितर पूर्ण एक नवी सेक्टर थंय येवपाची गरज आसा. जेणे करून आयज नवी भुरगीं जे आमगे एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट जाल्ले कडेन आसा तातूंत खुबशे भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. जेणे करून त्या शेतकारांक फुडें हाडपाचो आनी तेंच्या हाती तांकां एक टार्गेट दिवन जर फुडें काडलें जाल्यार ओवरऑल गोंयची पळय एक उसाची पळय एक एरिया आसा ती रिकल्टिवेट जावपाक वेळ जावपा ना. आनी आतां जी पळय रेट आसा रेटी प्रमाणे फुडलीं जें काम आसा तें सगळें वेवस्थीत दिलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता शुगर केन फार्मर जो आसा तो हॅपी आसतलो. आता ही स्ट्रायक तुम्ही फाटी घेता आमी आतां वचून आमच्या लोकांक सांगतले आनी आयच्यान जो स्ट्रायक आसता आमी फाटी घेवपाचो आमी लोकांक मनयतले. फक्त एकच आमकां विशय आशिल्लो की लेटर दिवपा खातीर. पूण लेटर सरकारान सांगलां आमकां फुडली 3 ते 4 दिसां भितर आमच्या हाती पावयत म्हणून. आनी ती लेटराची कॉपी आमी बाय मेल किंवा वॉट्सअप कितें आसा पळय न्हू किंवा लोकां पर्यंत पावोवपाची पळय न्हू ते आमी हें करतले. ओके, दुसरा विषय घेऊ शकता. आमची जी पहिली नाव चंदन उनंदकर, हांव ह्या संघटनेचो उपाध्यक्ष. आमची पहिली संघटना आसली. ती संघटना सुद्दां पयलीं मंत्र्या फुड्यान वयताली पण खंय तरी कमी पडली. ते खातीर आमी एक बारीकशें एक थोडे भुरगे वाडयेचे विनायक म्हण, मंगलदास गांवकर म्हण, चंद्रेश म्हण, मागीर अजितदास म्हण अशे थोडे भुरगीं एकटेन जाले, प्रशांत म्हण अशे थोडे भुरगीं एकटेन जावन आमी एक विचार केलो की आमी हे उस्कारां खातीर गोंयच्या उस्कारां खातीर आमी भुरग्यांनी कितें तरी करपाचें असो एक आमी निर्णय जालो. तेजे नंतर आमी 50 लोकांक आपयले. 50 लोकांक आपयले नंतर अशें एक डिसिजन जालें ना आमी हे भुरगे मेळोन ह्या शेतकऱ्यां खातीर कितें तरी करपाक शकता. आनी त्या हेतूंतल्यान आमी एक मोठी मिटींग घेवपाची थारायली. आनी ते मिटिंगेक अशें ठरलें की आमी एक संघटना रजिस्टर करया. रजिस्टर म्हळ्यार हें करया निवेदन दिवपा खातीर. आनी ती आमी एक संघटना तयार केली. संघटना म्हळ्यार कशें ते मिटिंगेक जवळ जवळ 400 लोक आसले. तितून भितर एक निवेदन दिवपा खातीर एक आमी हो उपाध्यक्ष हो अध्यक्ष हांव उपाध्यक्ष अशें म्हणून एक संघटना तयार केली. आनी हे भुरगे सगळे म्हळ्यार आमगेलें काम फक्त कितें आसलें आमगे फक्त जबाबदारी म्हणून ती आमी पार पडली. हेजो अर्थ असो न्हू की आमीच तेजे अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष आमी न्हू पूण हे सगळे भुरग्यांनी जें काम केलां थंय एक कार्यक्रम असो तरेन काम केलें. म्हळ्यार आमकां दिसना खंय तरी आमी आंदोलन करता अशें दिसना आमकां. प्रत्येक वो सामान्य आमगे बारीक भुरगो आसलो तो आपल्या हिरिरीन काम करतालो. आपल्याचो टुर्नामेंट सोडून सुद्दां एका हेका येयल्लो आंदोलनाक येयल्लो. इवन आमगे महिला ज्यो आसल्यो त्यो थंय रांदताल्यो. म्हळ्यार आमकां कसलेंच दडपण येयलें ना, कसले त्रास जाले ना. म्हणटना हांव सगळे ह्या भुरग्यांचें जे आमकां हेल्प केले आमगे गांवचे भुरगे तशेंच सगळे शेतकरी इवन शेतकरी संघटना पर्यंत पयलींचे आसले तांकां आमकां सपोर्ट करचो पडलो. जे लोक येनासले ते सुद्दां एक करून येवपाक लागले. तशेंच आमचो डेप्युटी CM बाबू कवळेकर सर हेणें आमकां आमी आंदोलनाक बसले थंयसर रोखडेंच येवन आमकां एक आश्वासन दिल्लें की आश्वासन दिल्लें की तुमची मागणी आपूण मंगळार पर्यंत पूर्ण करता. ते आश्वासनाचेर आमी रावले आनी ते पद्दतीन तेणें सगळ्यो मागण्यो मान्यय केल्यो आमच्यो CMा फुड्यान उलोवन. तशेंच हांव आमदाराचें अभिनंदन करता की आमी जितले दीस रावले तितले प्रत्येक राती आमदार आमचे बरोबर न्हिदलो. ह्या बद्दल तेंचें हांव अभिनंदन करता. आनी सरकाराचें अभिनंदन करता की आमी शांततेन आमी जो आंदोलन केलें आनी त्या प्रमाणे आमकां सरकारान आमची दखल घेवन आमची दया करून आमच्यो सगळ्यो ज्यो मागण्यो आसल्यो त्यो मान्य केल्यो. आतां फक्त आमी लेखी व्हरपाचे आसले पूण जालें इतलेंच की लेखी आतां अर्जंट व्हरपा मेळना. लेखी आमी मिनिट्स तयार केले आतां फक्त 3 दिसां भितर आमकां हातीं पडटलें. पूण तो पर्यंत आमकां तांकां बसोवन दवरपाक शकना. ऑलरेडी आमकां लेखी ऑलरेडी जालां म्हणून आमी आतां कितें करतले वचून आमकां लोकांक मुखार उलयतले आनी हो आमी जो आमगे आंदोलन जें आसा तें आमी फाटीं घेतलें. कित्याक लोकांक चड त्रास करपाना. कित्याक ऑलरेडी आमकां CMान डेप्युटी CMान इवन फॅसिलिटेशन समितीचो अध्यक्ष नरेंद्र सावयकर इवन थंय आमचो माजी मंत्री रमेश तवडकर आसलो हेणें सगळ्यांक सांगलां आनी आमकां तेंचेर विश्वास आसा. आनी 3 दिसां भितर ते आमी घेवन लोकां मुखार व्हरून दाखयतले आनी हें एजिटेशन जें आसा लोकांक विचारून आमी फाटीं घेतले. आनी चडांत चड हांव सांगेचे लोक जे आसा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गोंयच्या लोकांनी आमकां सपोर्ट केलो तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मिडिया रिपोर्टर हेंचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर आयज जे आंदोलन एक वायल्ड हितूर जालें शेळ मेळावळीचेर तेजेर रिएक्शन कशें आहा तुमचें? एज पर आतां जशे वॉट्सअप जावं बाकीचे हाजे प्रमाणे जे विशय आमकां मेळटा मिडियाचेर जे मेळटा पळयले जाल्यार खूब खंय तरी विशय जे एक बरोबर दिसता दृश्टिकोन. ह्या लोकांचेर जर खरेंच अन्याय जाता जाल्यार ते अन्यायाचे विशय कितें आसता तेजे विचार करून आमकां खंय तरी तांकां गोंयच्या लोकांक तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. लास्ट टायम तुमी अप्रोच केला की तुमच्या सायडीन तो शिफ्ट जावपाक जाय म्हणून आनी तुमकां दिसना की आतां ना हांवें ताजो लास्ट टायम हांवें अप्रोच करूं ना. जेन्ना गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें की ते मेळावली व्हरपा जाय म्हणून
तेन्नाच आमी तातूंतलो हें काडिल्लो. पूण तुमीच मिडियान म्हाका विचारलो, अशी संजीवनीची जी मिटींग आशिल्ली आनी मिडियान तुमी म्हाका विचारलें त्या टायमाचेर, म्हणून तुमकां सांगलें जर खंय गोंयांत कितें तरी प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमी सांगेक आजून पर्यंत वेलकम करपाक रेडी आसा. इतलोच आमचो विशय आशिल्लो. कित्याक सांगे भितर जितली पळय सायट आसात त्यो सायटी आमी रेडी आसा हें आमी सांगलेलें. हेजे भायर आमी कांय उलयलें नासलें. पूण ताजो हातूं फुडें आमी कांय उलोवंक शकना, कित्याक ऑलरेडी ती जर सेटअप जाता जाल्यार बरी गोश्ट आसा. पूण जर विरोध जाता जाल्यार आमी आमचे रेडी आसा. इतलोच विशय आसलो. तुम्ही आताही रेडी आहात तुम्ही सर? ना आतां विशय ना. आतां तें कितें विशय जालो चिगडलो पळय तो पयलीं थंय जाग्यार पडपाक जाय. तेजे नंतर विचार करया. सद्या हांव ताचेर कांय उलोवंक सोदना आतां. पूण जर त्या लोकांचेर अन्याय जाता जाल्यार तो अन्याय जावंक जायना. तेजे कितें पर्यंत कितें जालो पण तेजी मातशें आमी विचारपूस करपाक जाय. थँक्यू सर. थँक्यू.